मेशो तुम्ही आयज नावेली येयले आनी हांगासर कॅन्डल लायट मार्च जाली आनी एडबर्ग पेरेराक जस्टीस दिवचा म्हणून कॅन्डल लायट मार्च जाली. तुमकां तुमचें ओपिनियन कितें हेजेर? सी आयज नावेलीच्या गांवांत फादर गॅब्रियल आनी एक उलो मारलो आनी एक कॅन्डल लायट मार्च आख्खो गोंयचो लोक आनी खास करून नावेलचो लोक हिंगा एकठांय जालो. हांव फादराकूय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळे एक्टिविस्टान गांवचो लोक नायलेचो प्रतिमा आसतले, बाकीचे सगळे कार्मो आसतलो आनी मॅक्सिमम लोक आयलो. पूण दीस इज सॅटिस्फॅक्टरी. आमी कॅन्डल लायट मार्च बरी केली, बरो लोक जालो, बरें भाशण जालें, बरें दिसलें. पूण कॅन्डल लायट करून कांय जावचें ना. रामा काणकोणकाराक लागून कितल्याशा गांवांनी आमी कॅन्डल लायट केल्यो. आतां एज अ सिंबॉलीक प्रोटेस्ट म्हणून वो एक सिंबॉलीक रिक्वेस्ट म्हणून सरकाराक आमी कॅन्डल लायट करपाक कोता घेता. पूण कॅन्डल लायट करून सरकार आमकां जस्टीस दितलो, वो केस रजिस्टर करतलो, बाकीच्यो गोश्टी करतलो, ही खबर सोडपाक जाय. आयज गोंयकारांनी रस्त्यार देंवचें पडटलें. आमी एक 10 जाण कोण एक्टिविस्ट ऑपोजिशन पार्टीचे लिडर रस्त्यार आयले म्हणून वो उलयले म्हणून जस्टीस मेळचो ना. जस्टीस मेळपाक जाय जाल्यार प्रत्येक गोंयकारांनी रस्त्यार येवचें पडटलें. गोंयकारांनी लायक मारले आनी कमेंट मारले म्हणून आमकां सपोर्ट जावचो ना, कांयच फायदो जावचो ना. आय एम टॉकिंग व्हेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड. आयज ताजी आवय रडटा, ताजी आवयचे चुरचुरे ती म्हणटा आपल्या भुरग्याक सुण्या भाशेन ओडून वयलो, तोकली फोडली, 35 पोत मारलेत, ब्रेन हॅमरेज जाल्या, आजून तो सिंदान ना. आयज ताच्या भुरग्याक हिंगा होल मारला जेवण घालपाक आनी इतली बिकट परिस्थिती आसतना ती आवय भीक मागता आपल्या भुरग्या पासून माग म्हणून. आनी कित्याक भीक मागता? कोणे गुंडांनी मारलो म्हणून न्हू, पुलिसांनी मारलो म्हणून. जे लोक पुलीस म्हणटा ते आमकां राखपाक आहा, ते राखपाक आसलेल्या लोकांनी तांकां मारलो, बडयलो. हाका लागून ती आवय भीक मागता, ताजी फॅमिली भीक मागता की आमकां जस्टीस दी म्हणून. कोणा कडेन जस्टीस दी म्हणून? पुलिसांनी मारला म्हणून जस्टीस दी म्हणून. आमी ऑपोजीट पळयल्लें की लोक चोर गुंडा जे मर्डरिस्ट आहात ते बडयता आनी मागीर ते जस्टीस मागता म्हणून. पूण आतां हें पळयल्यार अशें दिसता की पुलिसांनी मारला म्हणून आयज एक फॅमिली जस्टीस मागता. पुलिसांनी तांकां मारलो, बडयलो म्हणून एक फॅमिली जस्टीस मागता. आनी कोणा कडेन मागता? गोंयच्या मुखेल मंत्र्यालाय मागता, गोंयच्या होम मिनिस्टरालाय मागता. आनी हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक रिक्वेस्ट करता की डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक कॉन्शियस दाखोवपाची गरज आहा. डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक मनीसपणाचे काळीज दाखोवपाची गरज आहा. गोंयकार म्हूण फॉरवर्ड येवपाची गरज आहा, मोकार येवपाची गरज आहा. आनी ह्या SP जो आहा पयलीं टिक्कम म्हणटा ताका आयज सस्पेंड करपाची गरज आहा आनी ताका गोंयच्यान हद्दपार करपाची गरज आहा. असले गोंयचे भायले लोक गोंयकारांक मारता तेन्ना ही रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट करता आनी गोंयकारांची काळीज दुखयता. आयज ती आवयची परिस्थिती इतकी बिकट जाल्ली आहा, ती रडटा दीस आनी रात आनी भीक मागता गोंयकारां लागीं की आपल्या फॅमिली खातीर, आपल्या भुरग्या खातीर माग म्हणून. एकलोच तांकां ब्रेड आनी बटर, तांच्या फॅमिलीक पोसपी तो भुरगो. आयज हो डिपार्टमेंट कितें करता खबर ना. रामाक लागून पयर पुलीस स्टेशना मुखार गन शॉट, उजो घालता गाडयेक, पेडण्या गन शॉट जाता. रामा काणकोणकाराक दिसाचो बडयतात. एडबर्ग पेरेरा म्हणटा ताका जेलींतलो ओडून व्हरतात. CCTV फुटेज ना. पुलीस स्टेशन म्हणटा तिका एकलो केन्नाच कोणें वचचें न्ही. पुलीस तुका फोर्सान गाडयेन ओडटा जाल्यार पासून हांव खरें सांगता गोंयकारांक, मागीर केस जाता ते मागीर पळोवया, पूण केन्नाच एकलो पुलीस स्टेशनार वचचें न्ही. कारण ह्या पुलिसांचेर गोंयकारांक विश्वास उरलो ना आनी गोंयकारांक फोटिंगपणां केल्लीं आहा. पुलीस म्हणटा ते गोंयाक राखपाक आसतात. आयज हांवें केन्ना चिंतूंक ना की गोंयकारांक कॅन्डल लायट काडच्यो पडटल्यो म्हणून की आमकां पुलिसां कडच्यान साल्वार कर म्हणून. दीस इज अ व्हेरी शेमफूल एक्ट. पुलीस म्हणटा ते राखपाक आसता. तुका कोण मारपाक गेल्यार पुलीस साल्वार करता, पूण आयज पुलिसां कडच्यान साल्वार कर म्हणून लोकांक कॅन्डल लायट मेनवाती घेवन ह्या गांवांत भोंवच्यो पडटा, जस्टीस मागचो पडटा. सो दीस इज अ शेमफूल एक्ट. हांव मागता तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांनी एक 4-5 दीस पळोवपाचें. हें कांयच तर जायना जाल्यार आमी रस्त्यार देंवचें पडटलें. घरा लागीं बसून आमी लायक्स मारले, कमेंट्स मारले म्हणून कांय जावचें ना. तुमच्या चॅनलाचेर व्हेरी गुड मेशू, व्हेरी गुड प्रतिमा, शंकर बाब व्हेरी गुड, यू आर डुईंग व्हेरी गुड जॉब. कांय जावचें ना मोगाळ भाव भयणान. आमी सगळ्यांनी रस्त्यार देंवचें पडटलें. ह्या रस्त्यार सरकाराक दाखोवचें पडटलें की ह्या सरकाराक, ह्या डिपार्टमेंटाक की गोंयकार आतां ओगी बसचो ना. गोंयकार रस्त्यार देंवतलो, गोंयकार मुखार सरतलो. आनी एकूच सांगता, हें जरी जायना जाल्यार गोंय म्हणटा तें बनाना रिपब्लीक जावपाक फाटीं सरपाचें ना. दीस इज ऑन द वे. आनी गोंयांत आयज लोक अशें म्हणपाक लागिल्ले आहा की पुर्तुगेजाची जी राजवट आसली, जी हुकुमशाही आशिल्ली, जी सालाजारशाही आसली, ही बरी आशिल्ली. एटलिस्ट त्या टायमार लोकांक मारपाक बडोवपाक अशें जायनासलें. अशे लोक आतां उलोवपाक लागिल्ले आहा. हांव मागता गोव्हर्मेंटा लागीं, पुलीस डिपार्टमेंटालो विश्वास गोंयकारांचो गेल्लो आहा आनी तो हाडटलो जाल्यार गोंयकार SP, गोंयकार DYSP ह्या पोस्टाचेर येवपाची गरज आहा.
भायले मनीस न्ही, कारण भायल्या मनशाक गोंयकाराचें दूख आनी गोंयकार मनीस म्हणटा तो कितें केन्नाच कळपाक शकना. ते आवयचें दूख इल्लें सरकारान मनान दवरपाक जाय, काळजान दवरपाक जाय आनी त्या आवयक एक जस्टीस दिवपाक जाय. तो एडबर्ग पेरेरा आयज बेडीर बाळो तळमळटा आपल्या लायफ आनी डेथा कडेन, त्या मनशाक जस्टीस मेळपाक जाय. हांव मागता रुजाय सायबिणी लागीं, नावेलकाराची आस्कारीन की तिणें ताका बरी भलायकी दिवची, ताका राखचो आनी बरो करून आमचे मदीं हाडचो. आनी तेज्या पयलीं जे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कोलॅप्स जाता ताजेर आमी रस्त्यार देंवचें पडटलें. हांव आतांच उलयलां, प्रतिमा आनी बाकीचे ऑपोजिशन पार्टीचे लोक तांचे लागीं रस्त्यार देंवनूच करचें पडटलें. मिटींग घेतली, प्रेस बायट दिल्यो, कांय जावचें ना. दिस इज जस्ट फॉर अवेअरनेस खूब जालें. नाव इट इज टायम टू शो द एक्शन. मिशो आतां एक हें जाल्या, म्हणजे नरेटिव्ह जाल्या की तो टायट आहलोलो, टायट जावन ताणें मस्ती केली म्हणून ताका मार पडला म्हणून हो नरेटिव्ह करूंक सोदता. तो तूं कशें कितें पळयता तेजेर? पळयत तुका एक सांगता, एक दीस आय एम टेलिंग यू, एक सांग्यार येता आसतना एक वाटेर एक पुलीस, ही वॉज गोईंग फ्रॉम हिज ड्युटी, पुच्छबट टायट आनी मोटरसायकल टायट आहलो. ताणें हाडल्यानी म्हजे गाडयेक गाडी लायली. आतां ताका हांव वळखता, नांव ताजें येना पूण हांव वळखता ताका, पयल्यार वळखतलो. त्या मनशाक हांवें कितें करपाचो? पुलीस टायट म्हणून पेटोवपाचो? पेटयलो ना रे. हांवें सांगलें बाबा तूं इतको कित्याक पिता, इतकें पिवपाक जायना. हें तूं म्हाका मोकले ती बरी आहा, तुवें ट्रकाक मोकली आनी कोणाक मोकली, कितें जातलें काय म्हणून. अरे पिल्ल्या मनशाक सुद्दां अल्कोहोलीक एनोनिमस बाकीचे ग्रुप आहा ताका तातूंत घालपाक, सुदारपाक आयज सरकारान पुलीस स्टेशनार एनजीओज दवरल्यात की हांकां एनजीओसांक थिंगा हाडपाक आनी सांगपाक की बाबा हें केल्यार वायट, तें केल्यार वायट, कावन्सिलींग आहा. ह्यो गोश्ट्यो सरकारान अवेलेबल केल्ल्यो आहा. तुमी हे सगळे लोकांक 3rd डिग्री दिवपाक लागले. अरे म्हाका एक सांग, रामा काणकोणकाराक मारले ते कितकेशे बारीक बारीक कोणाक दवरल्या मरे, सगळ्यांक तुमी 3rd डिग्री दिल्या, सगळ्यांक ब्रेन हॅमरेज केल्या, मारल्या तुमी. अरे कितकेशे लोकांनी कोणाचे आतां चेन स्नॅचिंग करता, तुमी ताका धरतात मारता. असले चोरांक बिरांक मारा मरे, जे लोकांचे पाळ घालतात, लोकांक हे करतात. हो भुरगो आयज ताजी आवय, ताजी गर्लफ्रेंड, ताजे माशेन भीक मागता. एकलोच मनीस फॅमिलीन जोडपी, तांकां पोसपी. ताणें कोर्स केल्यात, लोकांनी लोन काडून कोर्स केल्यात बोटीर वचपाक, आनी तो भुरगो आयज ते बेडीर आहा. एक आवय कितें भोगतलें हें प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आहा. हांव एकूच सांगता, कांय लोक फॉल्स नॅरेटिव्स करतात की कोणे शंकर एक्टिंग करता, कोण आनी कोण एक्टिंग करता, आनी कितें करता, एक्टिविस्ट. कांयच ना. हे लोक जे ऑपोजिशन पार्टीचे लोक आहात, काय एक्टिविस्ट आहात, हे रस्त्यार येवन उलयतात म्हणून इल्लेशें गोंय उरलां. हांव एक स्टेटमेंट करता की इल्लेशें गोंय जरी उरलां जाल्यार हे लोक आयज रस्त्यार येवन एजिटेशन करता, उलयता म्हणून. नाल्यार गोंय सगळ्या घाटार विकून खाता आहले, गोंय म्हणटा ते सेलाक काडटा आहले. आनी हे गोंय जर इल्लें उरतलें जाल्यार एकूच उपाय, गोंयकारांनी रस्त्यार देंवचें पडटलें आनी एक जस्टीस गोंयान दिवचो पडटलो. नाल्यार कांय जावचें ना. आनी मेसेजीस आनी आमी व्हिडिओ बायट्स, मिटिंग्यो, कॅन्डल लायट कांय ना. रस्त्यार जरी जो पर्यंत गोंयकार देंवना तो पर्यंत कांय जावपाक शकना. देव बरें.